केंद्रीय ऊर्जा राज्यमंत्री श्रीपाद नाईक यांनी सरकारला आवाहन केले आहे की पोलीस दलाला अतिरिक्त प्रशिक्षण आणि कौशल्य प्रदान केली जावीत। त्यांनी म्हटले की काही पोलिसांची गुन्ह्यामध्ये संलिप्तता राज्याच्या प्रतिमेला धक्का देत आहेत आणि यामुळे सरकारने तातडीने उपाययोजना करणे आवश्यक आहे। मी लॉ एंड सिच्युएशनाचेर उलयलें आहे पळय काल सिद्दीकीचे मॅटर जो शूट आसता ताणें एक एलिगेशन केलें की पुलीस जे आहा ते सेकंड ताणें एक व्हिडिओ काडिल्लो ताणें ते गन पॉयंटर धरून ताका काडूंक लायलो। फॉर्मेलिटी इन्क्वायरी सरकाराच्या बाबतीत सगळें चालू आसा, तातूंतल्यान जें कितें खरें आसा तें तातूंतल्यान निष्पन्न जाता। ताणें आनीक म्हणिल्लें की तेजी जी इतली प्रॉपर्टी जी आसा ताजेर पॉलिटिशियनाचो दोळो आसा आनी पॉलिटिशियन खंय तरी ताका फसूंक सोदता। प्रत्येकाचें आपआपलें म्हणणें आसा, तो आपलें म्हणणें म्हणटा, सरकार आपलें जें कितें आहा तें तातूंतल्यान सत्यता पळयता आनी सरकार आपलें काम करता। आनी जो लँड जॉब स्कॅमाचो विशय आतां खंय तरी मावळत चल्ला ताचो विशय कोणूच आतां उलयना। जॉब स्कॅम ते इन्क्वायरी चालू आसा न्ही, तुमी जाणात न्ही सगळे हेजेर सगळे सरकार खंयच उगी रावना आनी तातूंतल्यान कितें आहा तें भायर येतलें आनी दोशी आसा तांकां शिक्षा ही निश्चितपणे जातली। हो, आनी इशू आतां म्हणजे लँड ग्रॅबिंग आतां सगळे कडेन पळयता खटल्यांनी आनी कितें करून लँड कन्वर्ट करपाचे मोठे विशय चालू आसा। भायले लोक हांगा येता, सो तुमचे राज्यात कितें म्हणा, कारण गोंयची जमीन म्हणटा ती खूब कॅपिसिटी प्रमाणे खुबशे जाणां सांगलेलें की कॅपिसिटी कॅरिंग कॅपिसिटी लक्षांत दवरपा जाय, बट आमकां दिसना की हांगासर खुबशे कन्वर्जन चालू आसा। तुमचें कितें म्हणणें आहा? काही गोष्टी गोंय हे गोंयकार खातीर उलोवंक जाय ह्या मताचे आमी आसा आनी म्हणूनच ह्यो ज्यो गोष्टी कितें ज्यो मर्यादेचे भायर जाता ते कंट्रोल जावप सरकारान करूंक जाय। प्रोजेक्ट येता त्या प्रोजेक्टांनी अशे लोकांक हे सगळें सरकाराचें काम आसा, सरकार ताचे योग्य पद्दतीन आपलो निर्णय दिता। शेवटी सरकार हो विशय सरकाराचो आसला, जर म्हण हांव हितूंतल्यान ह्या एडमिनिस्ट्रेशन हांव देवळा करूंक शकना, हांव हात घालूंक शकना लक्षांत आनी म्हणून सरकार ताचेर योग्य पद्दतीन आपली हे करता।